नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. सिलिगुडीच्या सुकना हांगाच्या रिसॉर्टांत आयज घरमंत्री अमित शहा हांणी गोरखा फुडाऱ्यां वांगडा म्हत्वाची बसका घेतली. मुखेल सचीव मनोज अग्रवाल, संवादक पंकज सिंग, आयबी संचालक महेश दीक्षित, दोंगूर वेव्हार राज्यमंत्री विशाल लामा, लोकसभा खासदार राजू बिश्ट, राज्यसभा खासदार हर्षवर्धन श्रृंगला, गोरखा जनमुक्ती मोर्चाचे अध्यक्ष बिमल गुरुंग आनी गोरखा राष्ट्रीय मुक्ती आघाडीचे अध्यक्ष मान घिसिंग तशेंच हेर 5 गोरखा आमदार आनी हेर कांय गोरखा फुडारी हे बसकेंत हाजीर आशिल्ले. पश्चिम बंगालाच्या दोंगराळ वाठारांतल्या समस्यांचेर कायमस्वरुपी तोडगो काडपा खातीर आदले आयपीएस अधिकारी पंकज सिंग हांच्या अध्यक्षतेखाला समिती स्थापन करपाची घोशणा घरमंत्री शहा हांणी केल्या. ही समिती केंद्र सरकाराक आपलो अहवाल सादर करतली. वेळार निर्णय दिवपी न्याय वेवस्था संवसारीक विश्वास निर्माण करता, वेवसाय घटमूट करता आनी देशाक गुंतवणूक आनी अर्थीक उदरगतीक अदीक विश्वसनीय करता अशें मत भारताचे सरन्यायाधीश सूर्यकांत हांणी उक्तायलें. नवी दिल्लींत आयोजीत केल्ल्या 11व्या ब्रिक्स कायदेशीर मंचाक संबोदीत करतना न्यायमुर्ती सूर्यकांत उलयताले. भक्कम संस्था, खास करून न्यायदान वेवस्था ह्यो अर्थीक उदरगतीचें मुळावण आसता. त्यो कायद्याच्या राज्याप्रती आशिल्ल्या वचनबद्धते वरवीं विश्वास, पुर्वानुमान क्षमता आनी स्थिरताय प्रदान करता अशें तांणी सांगलें. सरन्यायाधीश सूर्यकांत हांणी मुखार म्हळें, It is an honor to address this inaugural session of the 11th BRICS Plus Legal Forum on a theme that is posing the right question to legal fraternity at precisely the right time. Rule of law, frameworks and institutional capacity building for economic resilience, innovation and sustainability. समाधान समारोह उपक्रमाच्या आदारान जावपी 3 दिसांच्या खाशेल्या लोक अदालतीच्या पयल्याच दिसा सर्वोच्च न्यायालयान 400 परस चड केशी निकालात काडल्यो. ह्या प्रकरणात लग्ना संबंदीत आनी मालमत्तेचे वाद, मोटार अपघाताचे दावे, जमीन संपादन आनी भरपाय प्रकरणां, कर वाद आनी उंचेल्या न्यायालयांत प्रलंबीत आशिल्लीं सेवा आनी कामगार प्रकरणां हांचो आस्पाव आसा. 600 परस चड प्रकरणांची वळेरी 16 खाशेल्या लोक अदालत खंडपीठा मुखार नोंद जाल्ली. दरेक खंडपीठांत 2 सर्वोच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश आशिल्ले आनी तांकां वरिश्ठ वकील आनी हेरांचो आदार मेळ्ळो. काल सुरू जाल्ली ही खासा लोक अदालत फाल्यां मेरेन चालू उरतली. 22 भारतीय खलाशी आशिल्ल्या आनी विदेशी झेंडो आशिल्ल्या 2 वेपारी जहाजांच्या अपहरणाचो मुद्दो भारतान सोमालियाच्या अधिकाऱ्यांकडेन उपस्थित केला. यमन आनी सोमालियाच्या दर्यादेगे लागसार घडिल्ल्या वेगवेगळ्या घडणुकांनी MT सिबूचेर 16 आनी MV लतुफाचेर 6 भारतीय खलाशांक घेवन वचपी जहाजांचे सशस्त्र चाच्यांनी अपहरण केलां. केनियांतल्या भारतीय उच्च आयुक्तालयान सोशल मिडिया वरवीं केल्ल्या एका पोस्टांत सगळे भारतीय खलाशी सुरक्षीत आशिल्ल्याचें म्हळां. भारता खातीर आपल्या खलाशी समुदायाची सुरक्षा आनी कल्याण अदीक म्हत्वाचें आशिल्ल्याचें तांणी नमूद केलां. तशेंच हे संदर्भांत सोमालियांतल्या संबंदीत अधिकाऱ्यांकडेन चर्चा केल्ल्याचें उंचेल्या आयुक्तालयान सांगलां. झारखंडांत व्हड उद्देगीक अपघात जाल्ल्याची खबर मेळ्ळ्या. काल रातीं उसरा रामगडांतल्या सिमेंट आनी स्टील पावर प्रकल्पांत टर्बायन स्फोट जावन व्हड प्रमाणांत उजो लागल्या उपरांत 3 अभियंत्यांक मरण आयलें आनी एकटो गंभीर जखमी जाल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. भारतीय हवामान विभागान मध्य प्रदेशांत आयज उटंगर आनी पावस पडपाची शिटकावणी दीत ऑरेंज अलर्ट जारी केला. दिल्ली, हरियाणा, चंदीगड, पंजाब, उदेंत उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, जम्मू काश्मीर आनी लडाखांत आयज व्हड पावसाची शक्यताय आशिल्ल्याचें हवामान विभागान म्हळां. तशेंच फुडल्या 2 ते 3 दिसांत बिहार, छत्तीसगड, ओडिशा, उप हिमालयन वाठार, अस्तंत बंगाल, उत्तराखंड आनी भारताच्या ईशान्य भागातूय अशीच हवामानाची स्थिती आसा. मजगतीं आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तामिळनाडू, पुडुचेरी, करायकल आनी उदेंत राजस्थानात फाल्यां मेरेन जोगलां, वारें आनी गडगडा सयत पावसाची शक्यताय आसा. BWF बॅडमिंटन संवसारीक चॅम्पियनशीप सर्तींत आयज सेमीफायनलींत भारताची महिला दुहेरी जोडी
ट्रिसा जॉली आनी गायत्री गोपीचंद मुखेल आकर्षण आसतली. नवी दिल्लीच्या इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियमात भारतीय जोडये वांगडा चीनाच्या पयल्या क्रमांकाच्या लिऊ शेंगशू आनी तान निंग हांचे मदीं खेळ जातलो. आनी इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगाच सोंपता. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.